हॅलो गायज, हे आयजूच हांवें मोल्ड हाडलेली आनी ही आतां हांव ती डिमोल्ड कोत्ता. हांवें ते पोर कोत्ता आनी सगळे ते वॅक्स तो विडियो शूट करूंक ना. हे आतां न्यूत आहा म्हाजेशीन हो मोल्ड. आतां हांव डिमोल्ड कोत्ता आनी पळयात डिमोल्ड केल्यार आपल्यान कशी दिसतात ती म्हाका सांगात मागीर. आनी पळय हॅपी बर्थडे म्हणून केक टॉपराचे कॅन्डल केकीचे वयर घालूंक न्यू कितें तरी हे पळय बरें हा. हॅपी बर्थडे म्हाका कमेंटान सांगात. आनी हें आतां कट कोत्ता. वीक व्हडले घातलेले मातशे हांवें ते आतां कट कोत्ता.